प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रात मायमागोचो येवकार हांव जवाहर. सर्वेक मुखेल खबरो. बीजेपी वडोवपाक जाय अशें सगळेच म्हणटात, पण गोंयच्या फुडाऱ्या मदीं ना एकवट. देखून ब्रँड गोवा धोक्यांत. गोंय साल्वार करपाचें हें लास्ट गॅर्र. बॅटल रेडी जावया. चल या फुडें म्हणत विजयान फुलयलो वाडदीस. गोंयच्या कितल्या भुरग्यांक कामाक घेतले, कितल्या भुरग्यांक कन्फर्म केलें तें IDC करतली मॉनिटर. मेळटात तो जॉब घेयात, करियराची करात सुरवात. CM प्रमोद सावंताचो उलो. गोवा काँग्रेसीन घातलें गियर. 18 जूना सावन वयतली लोकां म्हऱ्यांत. जनक्रांती, राखण यात्रा आनी काँग्रेस मांडची जय्यत तयारी. आनी आतां खबरो विस्तारान. BJP वडोवपाक जाय अशें सगळ्यांकच दिसता. ते खातीर एकवट जाय म्हणटात. एकवटा खातीर हांवें गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसींत मर्ज करपाची तयारी दाखयली, पूण फुडें कांयच जालें ना. आमचे फुडारी सारके नात. देखून ब्रँड गोवा धोक्यात येयला. गोंय साल्वार करपाचें हें लास्ट गॅर्र. बॅटल रेडी जावया. चल या फुडें अशें म्हणत विजयान वाडदीस फुलयलो. मडगांवच्या SGPD ग्रावंडार विजयान 56वा वाडदीस मनयलो. विजय कितें उलयता तें आयकपाक लोकय गर्दी करून येयल्ले आनी बऱ्याच कोतान विजयान सिक्सर मारलें. सरकाराक उजरावून काडटना विजयान सांगलें, गोंयांत करप्शन आसाच, ते भायर कम्युनल आनी एंटी गोवन सरकार आमी अणभवतात. गोंयकारांनी राखून दवरलेली कम्युनल हार्मनी सत्ताधाऱ्यांक डिस्टर्ब करपाची आसा. पोलरायझेशन करून इलेक्शन जिखपाचें आसा. गोंयांत लोक सॉलिड भ्रष्टाचार म्हळ्यार करप्शन, कम्युनल आनीक एंटी गोवन गव्हर्मेंट हो आमी वी आर सफरींग दीस. करप्शन आसाच. करप्शना बरोबर आमचे गोंयचे साहेबाक गाळी मारपाक इम्पोर्टेड लोकांक हाडटात. हे आमचो सरकारूच करता. सरकाराक कशी तरी ही कम्युनल हार्मनी जी इतल्या वर्सां आमी राखून दवरल्या ती कशी तरी डिस्टर्ब करपाची आहा, कित्याक तांकां पोलरायझेशन करून इलेक्शन जिखपाचें आहा. हें सगळें पळोवन गोंयकार एक नियाळ घेतात. नियाळ कितें? आमचो एम्प्लॉयमेंट. आतां प्रशांतान भाशण दितना सांगलें की नोकऱ्यो विकल्यो. हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट देशान गोंयान आहा आनी हायेस्ट पर कॅपिटा इन्कमूय गोंयान आहा. हें कशें गणीत बसता तें म्हाका कळना, पूण आसा. म्हणटगर अनएम्प्लॉयमेंट हाय आसा आनी अनएम्प्लॉयमेंटान ज्यो नोकऱ्यो काडटात त्यो नोकऱ्यो ते विकतात. त्यो नोकऱ्यो फुकट मेळना तुका. डिग्री आतां डिग्री पेपर फुट्टात. सो ताजे खातीर कॉक्रोच जनता पार्टीचे विचार आतां इंटरनेटाचेर बरे पावरफूल जाल्ले आहा. आनी ताजे खातीर ही जॉब स्कॅमां, हे जे हाय अनएम्प्लॉयमेंट, हायेस्ट अनएम्प्लॉयमेंट देशान, हे जे आमी सोंसतात हाजेर लोक विटल्यात. म्हळ्यार दुष्काळांत 13वो म्हयनो म्हणटात. आमचे हिंदू हातून 13वो अदीक म्हयनो म्हण आसता आनी हो अदीक म्हयनोच आहा. आनी तातूंत दुष्काळ येवपाचो आहा. सो दीस फुडले बरे ना. फुडलो सरकारचो सगळो डबल ट्रॅकिंगान लोक जे त्रास जाता तांणी एक तकलेन धरूंक जाय आनी वास्कोकारांनी चड तकलेन धरूंक जाय की कोळशाची पार्टी म्हणटा ती BJP आनी BJP वडोवपाकूच जाय. आनी वडयतले जाल्यार कितें जाय? वडयतले जाल्यार एकवट जाय म्हणटात. एकवटा खातीर हांवें सगळें केलें. गेले वाडदिवसाचें म्हजें भाशण आहा जंय हांव म्हणटा फायनल सॅक्रिफायस करपाक तयार. फायनल सॅक्रिफायस म्हळ्यार कितें? पक्षाचो मर्जर करपाक तयार आहा म्हणून. हे पसून आमी ऑफर केली. गेलो वाडदिवस आतां परते 1 वर्स सोंपलें. कितें केलें आमी तातूंत? कांय केलो ना. भोजी भाजली. आमकां सांगतात कितें? ना, हाय कमांड वील डिसायड. अरे कोण हाय कमांड? पीपल आर अवर हाय कमांड. हाय कमांड दिल्ली बसला तो हाय कमांड न्ही. लोक मतां मारता हांगा. बेसीक इशू असो जाल्लो आहा की ब्रँड गोवा म्हणटा तो जो आहा हो ब्रँड गोवा इज अंडर थ्रेट. हो थ्रेट कित्याक? कित्याक आमचे लिडर सारके ना, आमचे विजन सारके ना, आमचे
जे मार्केटिंग करता सगळे 500 कोटी म्हणटा टुरिझम हाडटले म्हणून. टुरिझम हाडपाक एक अल्गोरिदम पुरो. हे काय रोड शोज करपाची गरज ना. फाल्यां आमचो सरकार जर आयलो, रिजनल पार्टीचो सरकार, जो मोदीचे विरोधात आसतलो, ते आमचे GST दिवचे ना. सरकार कशें चलयतले? सरकारा खातीर ऑस्टेरिटी करची पडटली. ऑस्टेरिटी म्हळ्यार कितें? वेस्टफूल एक्सपेंडिचर जो आसा, नाका थंय पयशे मोडप आहा ते बंद करचे पडटले. हे सगळे काँग्रेसीन चिंतलां. हाजेर कोणें नियाळ घेतला? राखण म्हणटात. कसली राखण? कितें राखतले तुमी? राखपाक उरला कितें? चोरून गेले सगळे. एक तुमकां सांगूंक सोदता तें इतलेंच की आमी बॅटल रेडी जावपाची गरज आहा. गैर जातलेच डिसेंबरान जातले नाजाल्यार फेब्रुवारीन जातले, पूण हे गैर जावपाचेंच आहा. हे लास्ट गैर गोंय साल्वार करपाचें. ह्या गैरा खातीर आमची तयारी आसपाकूच जाय. आमचो पक्ष सिरियस आहा, लोक सिरियस आहा. आमकां गोंयकारपणाचो सरकार 2027 नवे वर्साक गोंयांत दिवंकूच जाय. कोळसो काँग्रेसीन गोंयांत हाडलो, भाजपान वाडयलो. आमी कोळसो खातात आनी मरतात. जिंदाल अडाणीचो कोळसो आडावपाक प्रमोद सावंताकय गट्स नात अशें सांगतनाच BJP ही कोळशाची पार्टी अशें नामाभिधान केलें. गोंयांत कितें इश्यू आहा? कोळसो हाडलो कोणें? काँग्रेसीन हाडलो कोळसो. वो कोळसो वाडयलो कोणें? BJPन वाडयलो. आमी कितें करतात? आमी कोळसो खातात आनी मरतात. वास्कोकार लंग पंक्चर जावन मरतात. कोळसो कसो हाडायतले? प्रमोद सावंताक गट्स आहा अडाणीचो कोळसो हाडपाक? ओ जिंदाळाचो कोळसो हाडपाक? अडाणी म्हणटा सरकार चलयता, देश चलयता. हाडायलो कोळसो प्रमोद सावंत जालो ट्रान्सफर. कितें करतलो तो? सो कशें, खंयचे सरकार कसलो जाय तुमकां? लिडर कसलो जाय? हो कोळसो आमी बंद करचो पडटलोच. फुडलो सरकारचो सगळो डबल ट्रॅकिंगान लोक जे त्रास जाता तांणी एक तकलेन धरूंक जाय आनी वास्कोकारांनी चड तकलेन धरूंक जाय की कोळशाची पार्टी म्हणटा ती BJP आनी BJP उडोवपाकूच जाय. ते 7 जाण फुटून भाजपात गेले. तेंच्या बरोबर आपुणूय वचपाक शकतालो, पूण गेलो ना. कित्याक तर उतराक शेर्त रावपाक सोदता. एक फावट BJP बरोबर गेलो, ते खातीर अजूनय म्हाका गाळी पडटात. विजयान लोकांची मन की बात सांगली. काँग्रेस अलायन्स अजून कशी हवेतच तरंगत उरल्या तेवूय त्याने सांगून उडयले. काँग्रेस आमची एलाय. हांवें तांचे बरोबर कमिटमेंट दिल्लो की 2027 हो असेंब्ली टर्म हांव तांचे बरोबर आसतलो म्हणून. हांव तांचे बरोबर रावलो. म्हाकाय ऑफर आसली, म्हाका ऑफर आशिल्ली अशी न्ही. ते 8 जाण फुटूंक शकताले, हांव एकलो जॉइन जावंक शकनासलो. पूण हांवें केलो ना, कित्याक आमी उतराक सेर्त रावंक सोदताले. सेकंड, एकदां हांव BJP बरोबर गेल्लो आनी ताचे खातीर म्हाका वचून गाळ्यो पडटात. गोंयच्या कितल्या भुरग्यांक कामाक घेतल्यात, कितल्या भुरग्यांक कन्फर्म केले तें IDC वायज सरकार मॉनिटर करतलें, CM प्रमोद सावंतान म्हटलां. अनएम्प्लॉयमेंट म्हणचे परस खंयचो तरी जॉब घेयात आनी करियराची सुरवात करात, मुख्यमंत्र्यान भुरग्यांक आवाहन केलां. Hi, myself Mayur Vijankar. I am from Radisson Blue South Walk, Cowlerson Bridge. Today we are gathered here for the mega job fair, and we are very much thankful for giving us the opportunity to being here for as a recruiter and to having a huge number of participants for the job fair. And it's been very good and very fantastic way wherein Mr. Prabhu Sawant has given this opportunity to all the candidates for looking for their culture. Chances Resort Casino, Donna Paul. We have participated today for these job fair and we are really happy with the response we are getting. We are some candidates are freshers, some are very senior positions. It's a nice opportunity both for the employers and the employees to get such platforms. We are very thankful to our CM for creating such opportunity and the platform. What kind of job you are giving for students? We have for F&B service stewards, we are having for housekeeping, we have for engineering, we have in kitchen. We are from Tata Stripe Skill Development Center, Pharmagodi, Ponda. We do skill training in 6 courses: commission, F&B steward, GDA, UX design, electricals, and AC technician. The course is for short term, 3 months duration. After that, we do 100% placement
assistance, and all the courses are totally funded by Tata. So no registration fees, no course fees, and no placement commissions are charged. It is free of cost. माझे नाव साई कुमार. सद्यान 3 जागा CV दिला. सो एक जागा म्हाका बरें दिसलें. हे हांगा फर्स्ट टायम येयला. ओके, सो इट्स व्हेरी युजफूल फॉर मी की सगळे कंपनी एक जागा येयला म्हणून. It was helpful for you. इट इज व्हेरी यूज या इट वॉज व्हेरी हेल्पफुल फॉर मी. हाय, आई एम तनु एंड यहाँ पे हम इंटरव्यू के लिए आए हैं. यहाँ का रिव्यू काफ़ी अच्छा रहा है एंड अभी जस्ट हमने इंटरव्यू दिया. आई होप हमारा सिलेक्शन हो जाएगा एंड थैंक्स फॉर CM जिन्होंने इतना कुछ किया हमारे लिए. So I'm very thankful for the government, the CM, Honorable Chief Minister Pramod Sawant, for giving this opportunity for the student, the one who is looking for a job, the job seekers and the unemployed. They are bringing many multiple opportunities as a like opportunities for the students under one roof, and they are very multiple. They can directly connect with the recruiters and use their skills, and whatever in which field they are suitable for, they can look at one roof. ऑफिस ऑफ कमिशनर लेबर अँड एम्प्लॉयमेंट रिजनल एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज मॉडेल करिअर सेंटरच्या वतीन सांताक्रूजच्या डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी स्टेडियमात घडून हाडलेल्या जॉब अफेराच्या समयार मुख्यमंत्र्यान हे मिडियाक सांगले. आज श्यामाप्रसादलो मेगा जॉब फेअर अप्रॉक्सिमेटली 5,000 ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसा. मोर दॅन 150 कंपनीज हांगासर गोंयच्यो पार्टिसिपेट जाल्या. आमी सगळ्या जाणांक अपील केला की सगळ्या जाणांनी गोंयांतले भुरगे जे हांगासर आयल्या त्या सगळ्या जाणांक ऑपॉर्च्युनिटीज दिवच्यो आणि सगळ्या जाणांनी आपल्या करियराची सुरवात म्हणून ही अशा पद्दतीची ऑपॉर्च्युनिटीज घेवची ही हांव युथाकूय बी अपील करता की ह्या जॉब फेराचो फायदो तेच्यानी चडांत चड मोठ्या प्रमाणात घेवचो, जेणे करून आज एकाच दिसा 5,000 भुरगे जॉबाक लागो येता. आमी जे अनएम्प्लॉयमेंट म्हणटा ताच्या पेक्षा खंयचो तरी जॉब घेवप आनी आपल्या करियराची सुरवात करप ही गरज आसा. आनी त्या शिवाय म्हणजे फ्युचर हें घडूंक शकना. म्हणून हांव ताका अपील करता की तांच्यांनी ही ऑपॉर्च्युनिटीज घेवच्यो. सेम सरकार जेन्ना प्रायवेट जॉबाचे जॉब फेअर करता तेन्ना खंय तरी भुरगे मातशे फाटी सरतात. सो त्या भुरगे फाटी सरना. भुरगे खूब जाण ह्या रजिस्टर्ड करता, बट ऑफर दिल्या उपरांत 1-2 गजाली खातीर कदाचित म्हणजे तांकां आपली सॅलरी कमी दिसता आसतली दिता ती. ओके, किंवा थोड्या जाणांक थोडेशे म्हणजे थर्ड शिफ्टींनी बी काम करपाची गरज अशें दिसता. पूण हांव ताका सांगपाक सोदता की थोड्या दिसाच्या भितर आमी तांचे डेली वेजीस आनी एक्सपिरियन्स बेसिसचेर वेजीस ह्यो दोनूय बी वाडोवपाचे आसा पयली गजाल. आनी जो कोण जाका कंपल्सरी एप्रेंटिसशीप घेता आसत जाल्यार ताका प्रोबेशन आनी कंपल्सरी करपाक जाय. हाजेरूय बी सरकार वर्किंग करता कशा पद्दतीन करप तें. आनी तिसरी गजाल हेन्सफोर्थ आमी तांकां म्हणजे लेबर हितूंतल्यान वेगवेगळे ऑपॉर्च्युनिटीज जशें स्कॉलरशीप म्हटलें हांवें, मेडिकल हेल्प म्हटलो, इवन दो जाता जाल्यार आमी बस ट्रान्सपोर्ट हितूनूय सुद्दां तांकां फॅसिलिटीज ज्यो आसा त्यो दिवपाच्यो आसा. म्हणून सगळ्या जाणांनी अशा पद्दतीच्या प्रायवेट सेक्टराचो बेनिफीट घेवचो. पूण खंय तरी कंपनीज ब्रेक दिता मागीर एकदां जॉबाक लागून. आमी पर्सनली आतां मॉनिटर करपाक सुरवात केला. हांवें आमच्या सगळ्या लेबर इन्स्पेक्टरांकूय सांगला की तेंच्यांनी प्रत्येक IDC वायज अशा पद्दतीन कितल्या गोंयकारांक घेतल्या, कितल्या जाणांक कन्फर्म केल्या हें आमी स्वता लेबर डिपार्टमेंटान मॉनिटर करता. गोंयांत काँग्रेस गियर अप जावपाक लागल्या. 18 जून ह्या क्रांती दिसाच्यान सत्ताधारी भाजपाच्या विरोधात जागर करतले. सत्ताधाऱ्यांनी पिडलेल्यांचो आवाज जातले. पुराय गोंय भोंवन लोकांच्यो अडचणी पुंजायतले. स्पोक्सपर्सन अमरनाथ पणजीकारान सांगले. अख्खें गोंय आयज अस्वस्थ जालां. विविध प्रश्नांच्या आनी अडचणींच्या खडपापनां चिड्डलां. तेंचे उत्फर्के अडीअडचणी जाणा जावन घेवपाच्या वावराक गोंय प्रदेश काँग्रेस 18 जूनाक सुरवात करतली. 18 जूनाक म्हापश्या जनक्रांती कार्यावळ जातली. त्या उपरांत गोंय राखण यात्रा गोंयच्या खाची कोनशांनी घेवन वयतले. ते भायर आनीक एक उपक्रम काँग्रेसीन जाहीर केला तो म्हटल्यार काँग्रेस मांड. भौशीक सुवातांनी वचून थळाव्यो समस्या जाणा जावन घेतले त्यो सुटावय करपाचेर चर्चा करतले. 18 तारखेर क्रांती दीस मनोवपाचे, व्हडा दबाज्यान मनोवपाचे ह्या बसकेन थाराव जाला. आनी ह्या कार्यावळीचें नांव जनक्रांती. 18 तारखेर ही कार्यावळ जनक्रांती ह्या नांवान म्हापशा अनंत्या हॉलान जीम खोर्ली म्हापसा हांगा जावपाचो. ही कार्यावळ सुरू जातली. जशें आमी
पयलीं अनाउन्स केल्ले की नवी क्रांती दिनाच्या दिसा गोंय प्रदेश काँग्रेस समिती गोंयकारां खातीर करतले ते आयज आमी त्या थारावाचेर आनी त्या चर्चेचेर आयज आमी निर्णय घेतला की काँग्रेस पार्टी सदांच गोंयकारां खातीर, गोंयच्या फुडारा खातीर, गोंयचे मातये खातीर, गोंयचे न्हंया खातीर, गोंयचे दोंगर शेतां हे सगळे राखपा खातीर आमी राखणदार जावन ह्या गोंयांत सदांच काँग्रेस पार्टी मुखार रावतली. हो निर्णय आयज सगळ्या आमच्या ऑफिस बेररांनी मानून घेतलेलो आसा. दुसरी कार्यावळ 18 तारखेच्या नंतर जी जातली ती गोंय राखण यात्रा. गोंय राखण यात्रा हो दुसरो प्रोग्राम. 18 तारखेचो प्रोग्राम जाल्या नंतर गोंय राखण यात्रा ही कार्यावळ जातली, जेच्या वरवीं पुराय गोंयभर गोंय राखपाच्या हावेसान, गोंय राखपाच्या उद्देशान आमचे सगळे जाळवणदार, आमचे सगळे लिडर लोकां मदीं वचून लोकांचे प्रश्न कितें आसा, लोकांक कितें जाय आनी आमी कितें करूंक शकता, ही सगळी भासाभास ह्या कार्यावळीच्या वरवीं जातली. तिसरो जो प्रोग्राम काँग्रेस पार्टी करपाचो आसा तो काँग्रेस मांड. काँग्रेस मांड म्हटल्यार लोक सगळे गांवांतले एकीकडे येतात तेका मांड. सार्वजनीक जे जागे आसतले त्या सार्वजनीक जाग्याचेर वचून त्या गांवांतले त्या वाठारांतल्या लोकां बरोबर चर्चा करप. जो बारीक सामान्य मनीस आसा, जो गोंयांत रावता, जो उपेक्षीत आसा, जो दुर्लक्षीत आसा, जो वंचीत आसा, जेचेर अन्याय जाता, असल्या गरिबांकडे, सामान्य मनशाकडे चर्चा करच्या खातीर ही कार्यावळ आसतली काँग्रेसचो मांड. पक्षविरोधी स्टेटमेंट आणि कारवायांक लागून गोंय प्रदेश काँग्रेसीन शमिला सिद्दीकी आणि मनीषा उजगांवकाराक पक्षांतल्यान काडल्यात अशें अमरनाथ पणजीकारान सांगलें. जेंकां रिजायन जावपाक जाय आसलें तेंच्यांनी ऑफिशियल आमच्या ऑफिसान हाडून रेजिग्नेशनां दिवपाचीं आसता, जावं ईमेल करपाची आसता. पण थोड्यांनी मिडिया बायट दिता आसतना सांगलें की आपूण रिजायन जालो. थोड्यांनी सोशल मिडियाचेर, व्हॉट्सएपाचेर आपूण रिजायन जालो म्हूण खंयच्या तरी ग्रुपान घातला. थोड्यांनी फेसबुकार आपूण रिजायन जालो म्हूण घातला. सो ही बेशिस्तपणां आनी हेचेर भासाभास करता आसतना जायत्या लोकांची चर्चा जाली आनी दोन काँग्रेस पार्टीची दोन ऑफिस बेररां जे आदी ऑफिस बेरर आसले तेंच्यांनी सोशल मिडियाचेर सांगलां आपूण रिजायन जाली आनी वचत थंय कांय नियंत्रण नासतना जे कितें उलयत सुट्टात त्या दोन काँग्रेसच्या मेंबरांचेर कारवाई जाल्ली आसा आनी तांकां सस्पेंड केल्ले आसा काय पार्टींतल्यान. आनी दोन नांवां जावन आसा शमिला सिद्दीकी जे पयलीं सोशल मिडियाचे कोऑर्डिनेटर जावन आसले, तेका पार्टींतल्यान सस्पेंड केला. आनी दुसरे जेका सस्पेंड केला ते जावन आसा मनीषा उजगांवकर. तो ह्या दोगांयकू सस्पेंड केल्ले आसा पेंडींग इन्क्वायरी. जर तांकां आपणाचें कितें सांगपाचें आसत, स्पश्टीकरण दिवपाचें आसा जाल्यार तांकां टायम दिल्लो आसा. भौशीक सुवातांनी जी अंधाधुंदीक चल्ल्या तिचेर आळाबंद हाडटले जाल्यार PWD आनी वीज खात्यान पेट्रोलिंग करपा बगर दुसरो पर्याय ना. नाजाल्यार लोकांचे भौशीक अधिकार आनी लोकांच्या जिविता कडेन खेळ चालूच उरतलो. रोलंड मार्टिनान खंत उक्तायल्या.
आयज गोमेको मुखार इन्स्पेक्शन केले उपरांत थंयचो सावळो गोंदळ तेणें मिडियाचे नदरेक हाडून दिलो. एफडीएचे लायसन्स कोणें दिला तुका? खंय बसपाक? शीत कितें कोत्ता तो? कितें एक्सिडंट जायत जाल्यार तुज्यार मोकून उडयतले म्हणटा तुका. भायर व्हर नाका. You all should issue now. See, the whole line is blocked. You cannot park wherever you want. This is a bus bay. You cannot park. See, Neha, come here. What I'm saying, what you all have to do, get the journal clear करके. It's a very simple thing that you have to do, because this is your jurisdiction. No problem. From last inspection, because the line Correct. So they have done something appending. Something is appending. All these slabs now, that is numbered in your jurisdiction also. So if anybody is stopping, sir, see this. Now, this is live. Can you see this? Anybody there from electricity department? इलेक्ट्रिसिटीचे पोलाचे जॉईंट बेस्ट टेम्पररी टेप मारून बंद केल्ले आहा. सो रिगार्डींग द पब्लीक सेफ्टी ऑफ हिंगा स्टुडंट तशेंच लोकल वा जीएमसीन सुटी येता पळय तेंची हिंगा सेफ्टी कांय ना. तुमी पळयता पळय हिंगा जॉईंट मारून तशेंच सांडलेले आहा. हे तर टेपी गेल्यो एफडीएन तपासणी मोहीम चलयल्यात. हालींच अटल सेतू सबवेची इन्स्पेक्शन जालें. आयज सगळो लावाजमो बांबोळे गोमेको मुखावयले सर्व्हिस रोड आनी बस स्टँडा वयल्यान भोंवलो. गोमेको भायर लोक वेवसाय करतात. पंचायती कडल्यान परमिशन मेळ्ळा अशें पळयत तो सांगतालो. पूण हे सगळे वेवसाय फुटपाथाचेर चलतात. गोमेकोचे एंट्री कडली पार्किंगेची सुवातय आडावन सोडल्या. पेशंटांक तेचे पानबळ भोगचें पडटा. See, this ultimately requires regular patrolling by the concerned department, and that is what we are going to concentrate now. Foot patrolling is required. Unless PWD, unless electricity department, police of course they have got their own systems in place, but these two departments, PWD, NH and PWD roads and electricity department do not have foot patrols. We require foot patrols in this area because accidents are taking place. You see the last 2 crash barriers that have gone also. We want also the concerned department. बांबोळच्या गोमेको मुखावयलो पेडेस्ट्रियन अंडरपास गोरवांक पास जाला अशें दिसता. मनशा परस तो गोरवांकच चड फायद्याचो जाला. 2 पंचायतींचे कृपेन बरेंच गोधन हांगा रात दीस विसव घेतना दिश्टी पडटा. ही गोरवां कोयराच्याच रेवड्यात कोयर सगळीत बसतात हें आनीक सांगपाक नाका. फाटले खेपे मिडियान हो वाठार दाखयल्लो. तेतून कुस्कुटाचोय बदल जाल्लो दिसना. मनशा बदला गोरवांक अच्छे दिन येयल्ले दिश्टी पडटात. हे खेपे रोलंडान संबंधित पंचायती आणि ऑफिसरांची निष्क्रियतेचेर बडी मारली. Pedestrian underpass is not first of all painted. VIP येयले ते सायड पेंट केला. सो आमचो आयज तांकां कितें सांगला, आयज तुमी पेंट करा म्हणून. एक फर्स्ट. सेकंडली, this has to be cleaned on a regular basis. Now people will not walk here, so much crowd, and you can see the extent of the stray cattle. So it is clear that both the panchayats have to act regarding the stray cattle. They are not reporting the stray cattle. It is in their jurisdiction. The stray cattle is roaming in the panchayat jurisdiction. So we will ask the animal husbandry department to write to both the secretaries of the village panchayat of Kurka and Santa Cruz with the photographs of this, to ask them to submit what they are doing regarding their Gaushala as a panchayat. Because this cannot work. You see how the people will work. As I see how the ladies are struggling to come here. So first and foremost, we are asking immediate painting by PWD NH. In the next 15 days, this has to be cleared up. पोलिसांनी धाड घालतकच केन्ना केन्ना एका बरोबर आनीक 4 गजाली आयत्योच हातात सापडटात. तशें हे मोहिमेंतय जालें. व्होट चोरीचो प्रकार बरोच गाजता. हांगा वीज चोरी नजरेक पडली. अर्थातच काल मेरेन कितेंच जालें ना. ह्या फुडें कितें जातलें अशें मानपाचें कितें अर्थ ना. If you notice, none of the polls have poll numbers also.
So if I'm going to report, anybody wants to report, it's very difficult to report because which poll number and which division is responsible for that is not mentioned. So we will ask them to paint on that pole, close those open junction things which are there for the pole, where the wires and fuses can be seen openly. भौशीक सुवातांनी दरेके सुवातेक खाशेली वळख दिल्या. जशी फुटपाथ हो फकत लोकांक चलपाकच आसता, धंदो वेवसाय करपाक न्हू. फुटपाथार मेकळेपणान लोकांक भोंवपाक मेळपाक जाय. कोणाक वेवसाय धंद्याचें लायसन दिलां आसत जाल्यार ते फुटपाथार विक्रो करपाक न्हू. पूण बांबोळेचे फुटपाथ चलप्यां परस चड विक्रेतेच वापरतना दिश्टी पडटात. हेका कोण आनी कशी परमिशनां दिता तें आयकात विक्रेत्याच्याच तोंडांतल्यान. आता गरीब म्हण तांकां माफ करप काय कायदो नेम मोडटात म्हण ख्यास्त दिवप हो वादाचो विशय. फुटपाथीचेर बसपाक आसा दाखय जाल्यार उखलचें पडटलें आनी सांगता तुका आनी उलोवपाचें ना. ना सगळे ऑफिशाल येयले आतां फुटपाथीचेर बसपाक. पंचायतीन दिला मरे फुटपाथीचेर बसपाक पंचायत आनी खंय बसपाक दिता. हांव नको तूं वाच मरे तुजें लायसन्स वाच मरे कितें बरयलें सांगला मरे तेंच्यांनी. वाच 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 मागीर वाच कितें बरयलें तें. मागीर कोणें सांगला रे बोलोवन दाखय मरे कोणाचें लायसन्स आहा तुका कितें उलयता. ना ना सोपो कितें बरयला सोपो म्हण कितें बरयला तुवें वाच मरे. भाई तू एक काम कर तू आयसीयून बस मरे आयसीयून बस आयसीयून बस तू समजो कुडकाक पडटा सर ही लायन ही कुडकाक पडटा. दाखय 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 ते दाखय एक कडे दाखय. डेली वयल्यान 30 रुपया पण सोपो घेता ते म्हयन्याक वर्साक 900 रुपया कचऱ्याचो कचरो काय व्हरोंक येना. आमी कचरो आमी व्हरता. खंयच्या पंचायतीक दिता कुडका पंचायत बस कुडका पंचायतीक तुमकां हिंगा बस सांगले फुटपाथीचेर रे आयक रे आमी आतां हांव म्हाका जाल्यार मरे 19 वर्सां तेन्ना ही फुटपाथ नासली तेन्ना आमी सकयल बसताले. हय हय आमच्या कडेन पंचायतीचे आसा प्लस फूड एंड ड्रग्साचेय लायसन आसा. ते येता चेकिंगेक केन्ना केन्ना ते केलो तेंच्यांनी पंचायतीन एलाव केला. येस बिरेश सुद्दां येवन गेल्लो बिरेश हे हांव नको हे 30 रुपया हेजे सोफा पर डे. आनी हांगा सगळ्यांचे सोपो घेता. येस ना पूण पंचायतीन तुमकां फुटपाथीचेर बस सांगल्यार फुटपाथ एनक्रोच करता. कोणे सरपंचान सांगलें सेक्रेटरी सांगलें आमी आतां एनओसी दिलें तेन्ना सांगलें न्ही तेंच्यांनी आमी बरयलेलें आमी आतां हांगा बसता म्हणून पयले येयले ते मागीर तुमकां लायसनां काडची जाय लायसनां काडल्यार म्हाका दिसता आमी म्हाका दिसता लायसन तुमचे एनओसीचेर बरयलेलें आहा फुटपाथीचेर बसल्यार जाता म्हणून पायरे बसोन दिला तेंच्यांनी आमकां सांगलां लावपाचें हांगा दवरुपाचें ना. आमी मागीर हय आमी घेवन वयता आमचे म्हणून अशें चिंतता इतलेय जाण आसा न्ही आमी मागीर रावना कित्याक म्हटल्यार शूट एनओसीचेर सांगलां येस येस. So today we had done 2 inspections last time, one at Atal Setu. That process is going on now for whatever information was collected. Then on 8th of April, the second one was done exclusively on the subways, and doctors also have submitted their issues. Today we have come here only to look specifically at the service roads and the bus stops outside Goa Medical College and the entrance of Goa Medical College. As you have seen today, many people are selling food items there. They claim that they have got permission from the panchayat, but they are all sitting on the footpaths. Okay, there are cows there. We have noticed the cows also, and irregular parking at the entrance. So Goa Medical College entrance for the ambulances is getting affected, and that is the problem for golden hour. Golden hour means the patient has to reach the hospital in time. So that is one part. We are also looking at the electricity situation here along the roads, service roads also. We have seen the power tapping that is going on. We are going to go on the other side, check that bus stop and that service road also, and eventually we are going to the area opposite the Holy Cross Church at Bamboli. Now there, if you see, there are 3 institutions which we have asked them also to join us in the inspection. That is Institute of Nursing Education, FDA and IPHP. So that is a bus stop. People get off there to go to the hospital also. So we will be examining that. And as you know, there is a foot over bridge
FOB is being built by the NH, so we will be looking at that also after we finish this area. But essentially with these inspections now, we have covered everything. We will be holding consultative sessions in all the 3 areas. That means in this, with the Goa Medical College and Hospital, we will be doing a session with them in July, taking into account all their issues and also making them as an important stakeholder to monitor what is going on here. As you know, PWD has already put up in the vehicle underpass and pedestrian underpass email ID and a WhatsApp number. So we are already started to gather information, asking people to file their complaints, feedback on a day-to-day basis. We are also going to do a consultative process in July with the 3 institutions, because there are bulk of students now. Institute of Nursing has over 500 students. So that area we will take, and third consultative process we will do with Kujira Education Complex. So in July we will sum up everything so that before August we have as much as the feedback from all the stakeholders. That is the purpose today. अंजुना धरणाचे डिसिल्टिंग फुडल्या सिजनाचेर पडला. केंद्र सरकाराचे परवानगी बगर आमी ते करपाक शकनात, सुभाष शिरोडकरान सांगले. साळावली डॅमात 1.5 म्हयनो पावतले इतलें जाल्यार अंजुना धरणात 15 दीस पावतले इतलें उदक आसा. शिरोडकरान ही माहिती दिली. पत्रकारांनी हटकल्या उपरांत WRD मंत्री सुभाष शिरोडकरान ही जाप दिली. अंजुना उदक कमी असलें तरी पडोसे प्लांट तान भागोवपाक समर्थ आसा अशें सुभाष शिरोडकरान सांगलें. कशें जाता, नक्कीच पिवपाच्या उदका संबंधी चिंता काळजी आसूंकच जाय, पण परत परत तेच प्रश्न घेवन लोकां भितर एक भिरांकूळ वातावरण तयार जावपाक जाय. साळावलीच्या डॅमाक आमचे कडेन कमीत कमी 1.5 म्हयन्याचे उदकाचो स्टॉक आसा. फक्त प्रॉब्लेम जे आशिल्लें मातशें तें अंजुना. आतां येवचे पयलीं पणजेच्यान येवचे पयलीं फोन केल्लो वाटेर म्हाका म्हायती मेळ्ळी त्या प्रमाणे हांगसरल्या महाराष्ट्रांतल्यान जो कितें थंय पावस पडलो ते उदल्यान न्हंयचें उदक आसा पयलीं तें उदक विर्डी न्हंयचें उदक आमच्या पडोवचे ट्रिटमेंट प्लांटाचेर पाविल्लें आसा बरे प्रमाणात. आनी त्यामुळे अंजुणेक जरी उदकाचो कमी जरी आसलें जाल्यार आमकां पडोवचे प्लांट जो आसा पळय त्या प्लांटाची उदकाची कमी ना. अंजुना कितलो स्टॉक आसा आतां सध्या? सध्या कालचो रिपोर्ट त्या प्रमाणे 10% उदकाची टोटल स्टोरेज आसा ताची 10% आमचे कडेन सद्याक आसा. कितले दीस पावपाक शकता? ती मुखार आनी 15 दीस पावपाक शकता. 15 दीस पावपाक शकता. साळावली डॅम 1.5 म्हयनो. पण आतां सकाळी जी म्हायती मेळ्ळ्या त्या म्हायती प्रमाणे विर्डी जी न्हंय आसा त्या न्हंयचें उदक जें आसा पळय तें आमच्या पडोशे पाविल्लें आसा. भर पावसा कडेन गोंयांत उदकाचे हाल जातात. जायत्या वाठारांतल्यान तश्यो खबरो येतात. ते फाटभर गोंयच्या WRDन कितें तयारी केल्या ते जाणा जावन घेवपाचो मिडियान यत्न केलो. साळ न्हंयचे डिसिल्टिंग ही एक व्हडली समस्या, तिवूय खूब तेंप कुपत पडलेली. साळ न्हंयचें पॉल्युशन कमी करपाचो यत्न चलयला इतलेंच मंत्र्यान सांगलें. डॅमाचें डिसिल्टिंग जें आसा पळय तें आजून तुमी कित्याक हातीन घेयना? ना लक्षांत घेयात, तें आमी आमच्या लेवलाचेर हांगसर करूंक शकना. ताका डॅम जो आसा पळय न्ही हो सेंट्रल गव्हर्मेंट जे आसा पळय न्ही सेंट्रल वॉटर कमिशन ताजे अंडर येता तांची परमिशन घेवचें पडटा. आमी अंजुना डॅमाचें आसा पळय न्ही ती परवानगी मागल्या. मुखार 2 ते 3 म्हयन्याक तो प्रोसेस जातलो आनी चड करून आमकां फुडली सिजनाक म्हणजे समर सिजन जाता पळय तेन्ना आमकां तुगेले अंजुना डॅम आसा पळय ताजें डिसिल्टिंग करपाक मेळटा. आनी साळावलेक तशी विशेष डिसिल्ट ना. सिल्ट जें आसा पळय न्ही तशें मोठ्या प्रमाणांत ना, पूण तरी आसतना ताजेय बी स्टडी करपाक लायल्या आनी तोय बी रिपोर्ट आयलो जाल्यार हांव सेंट्रल गव्हर्मेंटाक फॉरवर्ड करतलो. आनी तांची मान्यताय घेवन ते आमी करचें पडटा. परिस्थिती सी गोंयांत एक बरेपण आसा आमकां तें म्हटल्यार कितें, जून जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर हे 4 म्हयने भरपूर पावस पडलो. त्यामुळे आमी जी कितें गंदगी करतात व्हाळांक आसूंये किंवा एखादी न्हंयक आसूंये ही सगळी निवळ जावन वता, वॉश आवट जाता. तर आतां आमकां मुखार काही उपाय घेवचे पडटले जेणे करून STP प्लांट आसा पळय न्ही ते साळ न्हंयचेर घेवपाचे. त्या नजरेन हांवें म्हजे कडल्यान म्हणजे WR डिपार्टमेंटाचे 2 प्रोजेक्ट घेवपाक केल्यात आनीक आमचे PWD मिनिस्टर मार्फत 2 तांणी प्रोजेक्ट घेवपाक केल्यात. अशे 3-4 प्रोजेक्ट जर STP जाले जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता की साळ न्हंयचें जें कितें हें आसा पळय पोल्युशन आसा तें खूब मोठ्या प्रमाणांत कमी जाता. दाबोळी एअरपोर्ट टुरिस्टांक चडांत चड सुविधा दिवपी एअरपोर्ट सिद्ध जाला. आपलें हें खाशेलेपण एअरपोर्ट अधिकाऱ्यांनी राखून दवरलां. इराण USचे झुजाचे फाटभुंयेर फ्लायटां कमी जाली आसली तरी ह्या एअरपोर्टान आपलो रेकॉर्ड मेंटेन केला. येरादारी मंत्री माविन गुदिनोन सांगलें.
दाबोळी इंटरनॅशनल एअरपोर्टार यात्री सुविधा दीस मनयलो. त्या समयार माविन गुदिनो उलयतालो. एअरपोर्टार प्रवाशांक बऱ्यांतली बरी सुविधा दिवपा खातीर वावुरपी स्टाफाचो ह्या वेळार भोवमान केलो. प्रवाशांची मन रिजवण करपी साबार कार्यावळी ह्या वेळार घडोवन हाडल्यो. विविध सर्तींचें आयोजन केल्लें. विशेष म्हटल्यार ह्या निमतान एअरपोर्ट वाठारांत झाडां लायलीं. ATCचें म्हत्व पटोवन दिवपी एक इंटरॅक्शन सेशनय घडोवन हाडलें. आज यात्री सुविधा दिवस आख्खे देशभर मनयता सगळे एअरपोर्टांचे, पूण आमकां खास करून दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट सगळ्यांत म्हत्वाचो. हांव सदां मानता सेंट्रली लोकेटेड खंयचो एअरपोर्ट आहा जाल्यार लोकांचे इच्छे प्रमाणे एअरपोर्ट आहा जाल्यार लोकांक मॅक्सिमम सुविधा दिता तो एअरपोर्ट आहा जाल्यार तो दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्ट. ताका लागून आजचे दिसा सुद्दां इतले प्रसंग आयले ते वॉर चालू आसले कारणान कितलेशे एअरलायन फ्लायट्स कमी केले. तरी आसतना दाबोलीम इंटरनॅशनल एअरपोर्टान आपले रिकॉर्ड कमी जावपाक दिवना. कित्याक इट इज द प्रिफर्ड डेस्टिनेशन ऑफ द पॅसेंजर्स. इट इज द प्रिफर्ड एअरपोर्ट ऑफ द पॅसेंजर्स. जेन्ना लोकांक जाय ते मेळपा जाय. आनी हांगा तुमकां खबर आसा कितली प्रयत्न चल्लोली ती दाबोलीम कशेंय करून बंद पडपा जाय आनी मोपा एनकरेज करपा जाय. हांव एकूच सांगीत येयल्लो आसा जे लोकांक जाय ते आमी दिवपा जाय. आज आख्खे सावथ गोवा सगळ्यान मॅक्सिमम 5 स्टार हॉटेल्स म्हणजे टुरिजम तेजेर चड उपलब्ध आहा आयच्या काळार. आनी तेच बरोबर पणजेकार आमचे सगळे अप टील पर्वरी दे प्रिफर टू कम टू दीस एअरपोर्ट. दे से इट इज मच फास्टर टू रीच. आतां 2 ब्रिज आसा एंड कन्वीनियंस, मैटर ऑफ कन्वीनियंस बीइंग सेंट्रली लोकेटेड. आज मैं और मेरी सारी एयरपोर्ट की टीम, हमारी ये कोशिश है कि हम अपने पैसेंजर्स को स्पेशल फील कराएं. आज के दिन हम ये चाहते हैं कि वो एयरपोर्ट से ऐसा कनेक्ट हो जिसकी कोई तुलना नहीं की जा सके. आज हमने एयरपोर्ट पे मेडिकल कैंप, बच्चों जो पैसेंजर्स बच्चे हैं उनके लिए कॉम्पिटिशन्स, ड्राइंग पेंटिंग कॉम्पिटिशन्स रखे हैं. तमाम गोवा का जो कल्चर का जो डांस है, गोवा का जो गाना है, वो सब हम लोग आज शेयर करेंगे अपने पैसेंजर से. एक और हमारा एफर्ट है जो कैरियर बिल्डिंग का. अगर एविएशन में कोई इसमें इंटरेस्ट लेता है तो हमने वो भी एक प्रेजेंटेशन, इंटरैक्टिव प्रेजेंटेशन सिक्योरिटी होल्ड एरिया में रखा है जिसमें हमारे अफसर बताएंगे कि ATC एक ऐसी ब्रांच है जिसमें वो लोग ज्वाइन कर सकते हैं और ATC का क्या रोल है. ATC एक जहाज़ का एक जगह से दूसरी जगह जाना महज एक पायलट के ऊपर नहीं होता पर बाकायदा एक टीम उस पर काम करती है. तो वो हम सब लोग पैसेंजर्स को इंटरेक्ट करके बताने की कोशिश करेंगे. हम ये चाहेंगे कि वो, और आज हमारा स्पेशल और है कि हमने सारे जितने आउटलेट्स हैं एयरपोर्ट पे स्पेशल डिस्काउंट रखा है पैसेंजर्स के लिए. वो उसका यूज़ करें. एक बार यूज़ करेंगे तो बार बार यूज़ करें. ही हमारी कोशिश रहेगी. आणि आयच्यो कोंकणी खबरो हांगाच सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवणी ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com वा व्हॉट्सएप करात 9637969244 ह्या नंबरार. ते भायर फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आणि जिओ TV. मेळुया परत पळोवपाक. प्रायम TV मोग आसचो.